लॉन्च करपा खातीर मणिपाल हॉस्पिटलचे all incharge Surendra Prasad, directors Doctor Shekhar Salkar and their entire team, specially the cardiac surgeon, one who had explained nicely what is required and what is what we want to do and what we not want to do, especially for the heart purpose. हांगासर आमच्या डिपार्टमेंटाचे आयिल्ले डायरेक्टर ऑफ स्कील डेव्हलपमेंटाचे दीपक, परत आमचो रायकर from the director of fire and emergencies, rest all department of the HR departments, police आनी बाकीचे सगळे स्टाफ. डॉक्टर शेखर साळकर आनी तांचे डायरेक्टर्स हे म्हजे बरोबर आयले आनी तांच्यांनी म्हटलें की रक्षक प्रोग्राम आमकां इंट्रोड्यूस करपाक जाय. The Rakshak program is for the initially to give the support, the first aid care, basic life support when any emergency happens anywhere at any time, during the accident also, otherwise during in the our public life, any type of emergency when it happens, जर आमकां नॉलेज आसली जाल्यारूच ते आमी दिवपाक शकता. आनी इन केस आमी जशें म्हणटा की रक्षक ही नॉलेज घेवपा खातीर आमकां जर आमी खूब मोठ्या प्रमाणात, म्हणजे ज्या पद्दतीन तांच्यांनी दाखयलें की directly one who are dealing with the people, ह्या लोकांक जर आमी ट्रेनींग दिवपाक शकले आसत जाल्यार म्हाका दिसता बऱ्याच जाणांचे लायफ आमी वाचोवपाक शकतले. आनी ताका लागून it is an good initiatives taken by the Manipal Hospital along with the government departments. So the master trainer for the Rakshaks, so I am congratulating for the Manipal Hospital and the entire team, specially for this Rakshak training program. आयचो ट्रेनींग प्रोग्राम तेंच्यांनी आनी एका कोरिलेट करून आयच्याच दिसा ऑर्गनायज केला, which is again as an World Heart Day. कारण हो प्रोग्राम दुसरे खंयच्याय दिसा केल्यारय जातालो, बट तेंच्यांनी कोरिलेट करून वर्ल्ड हार्ट डे आज आसा आनी ताजें लॉन्चिंग ते आज करता. आमी बरेचशे फावटी एक्सिडंट जाल्या उपरांत पळयता मनशाची डेथ कित्या खातीर जाता. एक which is an major loss of blood. Accident जालो, मेजर लॉस ऑफ ब्लड जालो, ताका प्रायमरी फर्स्ट एड मेळना जाल्यार नेक्स्ट it is again म्हणजे ताका due to all the reasons he get the heart arrest, heart attack जाका आमी म्हणटा, रुटीन जो हार्ट एटॅक येता ताच्या खातीरूय जावं शकता. पण आतां कार्डियोलॉजिस्टान एक्सप्लेन केलें त्या प्रमाणे आमी दर 5 मनीस जर मेजले जाल्यार म्हाका दिसता फॉर फोर्थ वन ना या थर्ड पर्सन, थर्ड पर्सन्स, 5 मनीस लायनीन मेजले जाल्यार तिसऱ्या मनशाक एक तर there is an BP, otherwise there is an diabetes, otherwise heart disease, any one. आमी बसलेले आहा पळय न्ही, भियोन वचपाची गरज ना. परत बसलेले आहा तेंच्याय पैकी आतां जर सुरू करीत सुद्दां न्ही की बऱ्याच जाणांक आमकां डायबिटीज मेळटली, ब्लड प्रेशर मेळटलो, नाल्यार एनी खंयचो तरी एक हार्ट रिलेटेड कितें तरी प्रॉब्लम मेळटलो. आमी सगळे जाण म्हणजे being in a medical profession आसुनूय बी निग्लेक्ट करतात. खूब जाण म्हणजे मेडिकल प्रोफेशनान आसतना सुद्दां निग्लेक्ट करतात. म्हणजे ताका लागून म्हाका दिसता म्हणजे आमी पयलीं म्हणटाले की it is पयलीं आफ्टर एवरी 60 एज, ताज्या उपरांत आफ्टर 50, ताज्या उपरांत 40. नाव म्हणजे we are finding the diabetes आनी ब्लड प्रेशर एट आफ्टर 30. 30 वर्साचेर सुद्दां आमकां डायबिटीज, ब्लड प्रेशर आनी हार्ट एटॅक येता आसतना दिसपाक लागला. डॉक्टरान दुसरें नायसली एक्सप्लेन केलें. म्हणजे बऱ्याच जाणांक दिसता I am fit, म्हाका कांयच जावचें ना. ग्रावंडाचेरूच धांवता धांवताच पडून एटॅक येयलो आनी गेलो. Is very fit at the age of 35. म्हणजे रनिंग करता, जॉगिंग करता आसतनाच, जिमानूच, तो जीम ट्रेडमिलाचेर आसतनाच म्हणटा तो एटॅक येयलो आनी गेलो. म्हणटा हांव डेली जिमान वता न्हू, म्हणटा तो, I mean daily gym, म्हाका कितें जातलें? बट तो डेली जिमान वता, but he never goes to doctor to check his BP, otherwise to check his sugar, never goes. म्हणटा I am fit, I am going in daily gym. त्या खातीर जे डॉक्टरान जे एडवायज केलां म्हाका दिसता नाव एटलिस्ट म्हणजे आफ्टर 30 आमी आमचे routine checkup, at least the blood sugar, BP, heart disease हेजेर एकदां तरी करपाक जाय, हाजी गरज आसा. त्या खातीर वर्ल्ड हार्ट डे दिसा तांच्यांनी आमकां रायटली जे कितें कितें करपाक जाय त्या खातीर सांगलें. आनी the next message they have given, use your heart for other heart. आमच्या काळीत जर आमी थोडेशें दुसऱ्या खातीर जर वापरलें आसत जाल्यार ताजो खूब बरो उपयोग जावपाक शकतलो. आनी ते कशें वापरप जाल्यार तांच्यांनी आतां जी आमकां ट्रेनींग दिवपाची आहा रक्षकाची, म्हणजे रक्षक ट्रेनींग कित्याक आमी जेन्ना पळयता आमी ड्युटीर आसा तेन्ना किंवा आमी ड्युटीर नाय तेन्ना, म्हणजे आतां पर्यंत त्यांनी जस्ट एक रिसेंटली एग्जाम्पल दाखयलें ते आमच्या फायरमॅन. जो ड्युटीर आसा थंयसर तो फायर गाडयेचो उजो पालयता पालयताच तो कॉलेप्स जालो. कोणाकूच कळना की ताका कितें करप. ताका फक्त तांच्यांनी एम्बुलन्सान घातलो आनी जीएमसीन व्हेलो. जीएमसीन तेंच्यांनी ताका डेथ डिक्लेअर केलो. If the primary first aid जर ताका थंयसरूच दिल्ली जाल्यार it might बी तो जगूय शकतालो. हांव तुका जस्ट रिसेंटली म्हणजे one of my friend at the age of 49 सकाळी म्हजे फ्रेंड एकटे च्या करताले, फक्त डॉक्टर बाय प्रोफेशन. सडन च्या करता आसतना कॉलेप्स जालें. केएलईन व्हेलें जाल्यार it is an haemorrhage, म्हणजे ब्रेन डेड. ऑफकोर्स कांयच ना, म्हणजे नेवर बीपी चॅक करूं ना केन्ना, किंवा बीपी आशिल्लो, डायबिटीज आशिल्लो, कांयच ना. मिस्टरूय डॉक्टर, तेय डॉक्टर. सकाळी च्या करता आसतना कॉलेप्स केली. बेळगांव थंयसरूच लागींच रावताले. व्हेलें जाल्यार तेजी एक म्हणजे अशा पद्दतीचो सिरियसनेस सुद्दां आमी मेडिकल प्रोफेशनान आसुनूय घेयना. म्हणजे ताका लागून आयच्या वर्ल्ड हार्ट डेच्या दिसा म्हाका दिसता दोन गजाली, how to take care of our heart हाजेर खूब बऱ्या पद्दतीत एक्सप्लेन केलां. What diet we wants to take बरेचशे फावटी आनी what exercise we want to do. बरेच जाण एक्सरसायज म्हटलें काय it is always prefer to go to gym. म्हणजे सगळेच जाण एक्सरसायज म्हटलं काय जिमानूच वचप प्रिफर करता, but that is not so. What type of एक्सरसायजूय आमकां जाय तो खूब म्हत्वाचो आसा. त्या खातीर डॉक्टरान रायटली एडवायज म्हणजे what to eat and what to not हाजेरूय बी कितें खावपाक जाय आमकां आनी कितें नाका हेंय तेंच्यांनी रायटली सांगलें. आनी the second program is a रक्षक. रक्षक प्रोग्रामाची ट्रेनींग म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीन ट्रेनींग घेवची आनी ती ट्रेनींग घेतल्या उपरांत जेन्ना केन्ना आमकां ऑपोर्च्युनिटी मेळटा, म्हणजे चुकून इन ड्युटीर आसा, हांवें त्या खातीर म्हटलें it is not only that म्हणजे पुलीस हांव ड्युटीरूच आसा, कोण तरी पडलो जाल्यार तेन्नाच ताका हांव सीपीआर दितलो ना. केन्नाय जेन्ना एमर्जन्सी आसा, जेन्ना जेका एखाद्या मनशाक गरज लागता ताका सीपीआर दिवपाक जाय आसत जाल्यार it is our duty. आपूण ताका सीपीआर दितलो, ताका प्रायमरी फर्स्ट एड दितले, ताका हॉस्पिटलान व्हरोन घालपाचो प्रयत्न करतले, ताका निदान प्रायमरी फर्स्ट एड दिल्या उपरांत ताजो जीव वाचोवपाक शकता. तें काम आमी सगळ्यांनी म्हाका दिसता करपाक जाय. गोंय राज्य ल्हान आसल्या कारणान अशा पद्दतीचे रक्षक तयार करपाक आमकां पुराय राज्यांत खूब सोंपें आसा. आनी along with the Manipal hospital आमी जर प्रत्येक डिपार्टमेंटात मास्टर ट्रेनर जर तयार केले आनी मास्टर ट्रेनर तयार करून आमी सगळ्या जाणांक ट्रेनींग दिवपाची जर ठरयलें, it is easy for us. त्या खातीर जो थोडोसो ही नॉलेज आपली अपडेट करपाक शकता, अपग्रेड करपाक शकता, टायम टू टायम त्या नॉलेजीत आनीक भर घालपाक शकता, अशें list of the master trainers प्रत्येक डिपार्टमेंटान ठरोवचें. आनी तें म्हाका दिसता for the master trainer you can give one certificate also, so they can train for the other peoples. Yes, त्या खातीर हेंकां जर सगळ्यांक ट्रेनींग दिली आसत जाल्यार ए टू झॅड सगळ्या स्टाफाक आमच्यान रक्षक ही ट्रेनींग दिवं येता. आनी सगळ्या स्टाफाक जर आमी रक्षक ही ट्रेनींग दिवपाक केली जाल्यार 15 लाखाच्या गोंयच्या संख्येत म्हाका दिसता जवळपास आमी 70,000 लोकांक म्हणजे ही जर ट्रेनींग दिली जाल्यार in N emergency everywhere दिसाक तेंच्यांनी 150 एमर्जन्सी गोंयांत जाता म्हटलां, at least we can handle the 100 emergency. म्हणजे आमी गांवांत जेन्ना कितें जाता तेन्ना कांयच ना, आमी आमी फक्त काडटा ताका कानो लायता, कोण तेजी तकली म्हणजे हांव नॉर्मली सांगता, नॉर्मली मनीस घोळ येवन पडलो काय ताका दोन गजाली लोक करता, तेजी आनी वयल्यान तकली दाबता, म्हणजे हांगा धरता आनी खूब नेटान दाबता तेजी तकली, तो घोळ येवन पडला म्हणटा, बट तो पडलेलो आसता ताका नाल्यार वयल्यान आनीक दोरी बांदता एक, बरोबर आसा, थोडे तो आखाणो एक चावता, ओके, ताका सीपीआर दिवपाक कोणूच वचना, कारण लॅक ऑफ नॉलेज, कोणाक खबर ना ताका नेमकें कितें करपाक जाय आनी तो कित्याक पडला हें कोणाक खबर ना, कारण थंयसर कोणूच नासता की तेजो प्रेशर तपास किंवा आनी कितें कर. म्हळ्यार रुटीन जेन्ना तो घोळून पडलेलो आसता it is an 100% sure की एक तर तो कार्डियक अरेस्ट आसता, तेजो एक तर बीपी हाय जाल्लो आसता. आमकां त्या खातीर ते एमर्जन्सी कितें जालां हें तरी निदान कळत. म्हणजे आमी घोळून पडलेल्या पेशंटाक जर फ्लॅट जरी केलो आसत, फ्लॅट जरी केलो ताका जाल्यारय ताका रिलीफ मेळूं शकता. आमी ताका कांय ना, आमी पयलीं उखलून बसयता आनी तकली दाब म्हणटा म्हणटा तशें, आनी तेजी तकली दाबपाक सुरवात करता. त्या ती कॉमन मनशाक रक्षक ही ट्रेनिंगाची खूब गरज आसा. त्या खातीर आमी सगळ्यांनी रुटीन हो विशय उलयता आसतना सुद्दां रक्षक म्हणून जे ट्रेनींग घेता तेंच्यांनी जेन्ना जेन्ना संद मेळटा तेन्ना जेन्ना कॉमन पब्लिकान सुद्दां जेन्ना संद मेळटा तेन्ना आमकां प्रायमरी आमी कितें करपाक जाय, फर्स्ट एड आमी कितें करपाक जाय हाजी जर आमी सगळ्या जाणांक ट्रेनींग दिवंक शकले, बेजीक लायफ सपोर्ट आमी हॉस्पिटलांत व्हरच्या पयलीं कितें दिवपाक शकतले इतकें जरी करपाक सुरवात केली जाल्यार म्हाका दिसता जाका म्हणजे बेजीक इन्स्ट्रुमेंट जे जाय ते इन फ्युचर म्हाका दिसता आमच्या जशें एम्बुलन्सीन आमी बेजीक नीड सपोर्ट दवरता, इन फायर अँड सर्विसीस तांच्या गाडयेंत आमी दवरपाक शकतले. कारण एकदां तांकां ट्रेन केल्या उपरांत इवन दो म्हणजे ऑन बीच बेल्ट जे आमचे दृश्टीचे लायफ सेविंग गार्ड्स आसा तांच्या कडेन they are also well train. म्हणजे आतां दृश्टीचे लायफ गार्ड्स आसा तेंच्यांनी ऑलरेडी ट्रेनींग घेतला, they are ready to do the even though tracheostomy, they are that much expert people are there. If we can give them permission म्हणजे in case when drowning case are there, they are ready to do. इतके एक्सपर्ट्स ते आसा. आमी जॉयंटली जर हे केले जाल्यार म्हणजे ड्रावनींग केसीस सुद्दां अशा पद्दतीन वाचोवपाक शकतले. त्या खातीर wherever and required the equipment also the government ready to supply this type of small equipments wherever required. त्या खातीर आमकां एमर्जन्सी ठिकाणी प्रत्येक कडेन म्हणजे अशा पद्दतीचे मिनिमम सपोर्ट जो जाय तो सरकारा कडल्यान पुराय सपोर्ट हो सगळ्यांक मेळटलो. But one of the best training part हो आमकां मणिपाल हॉस्पिटलाच्या सहकार्यान आमी रक्षक ही ट्रेनींग मुळात सगळ्यांनी कंप्लीट करची. आयच्या परत एकदां वर्ल्ड हार्ट डेच्या निमित्तान म्हाका दिसता आमचें काळीज हें बरें दवरपा खातीर आमकां बरें खावपाची गरज आसा, बरो रावपाची गरज आसा, बरो विचार करपाचीय गरज आसा. आमी जर बरो विचार करिना जालो आसत जाल्यार तेजो परिणाम म्हणजे हार्टाचेरूय जाता. अगेन म्हणजे तेजो बीपी वाडप हो प्रकार बरो विचार करिना तेजेरूय डिपेंड आसा. It is everything is link. दोतोर आसता, it is everything is link. मुद्दाम म्हूण बीपी कोणाचो वाडटा खबर आहा तुमकां? चड राग येता रे तो दोतोर सांगता पळय, दोतोर सांगता तो चांडाळ आसता म्हणून ताचो. त्या खातीर बरो खाता रावता त्या ती बरो विचार करता तो सुद्दां तितकोच म्हत्वाचो आसा. त्या खातीर आमी रुटीन जर हेल्दी रावतले आसत, आमचें हार्ट जर हेल्दी उरतलें आसत जाल्यार आमी ह्यो सगळ्यो गजाली रुटीन प्रॅक्टीस करपाक जाय. म्हाका दिसता आमी सगळे जाण हांगासर आसा ते आपल्या हार्टाची काळजी पयली घेतले, आपल्या फॅमिलीच्या हार्टाची काळजी दुसरी घेतले आनी तिसरी लोकांच्या हार्टाची काळजी घेवपा खातीर आमी रक्षक हो कोर्स कंप्लीट करतले आनी every day will practice start from self. Thank you. देव बरें करूं डॉक्टर प्रमोद सावंत सर तुज्या मोलादीक उतरां खातीर. I would now like to